भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm chapter 40 verse 11. कीर्तनान 40 उडे 11 म्हणटागी तुजी मोवाळाय सर्वेस्परा म्हाका दाखयनासतना रावोंक नाय. तुजी मोवाळाय सर्वेस्परा म्हाका दाखयनासतना रावोंक नाय. तुजी दयाळाय आनी तुजो विस्वासी मोग म्हाका सदां काल सांबाळटले. तुजी दयाळाय आनी तुजो विस्वासी मोग म्हाका सदां काळ सांबाळटले. मोगाचे न्हू आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो आज नंदनजलो दीस आमकां जण एकल्यांक सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्त द्वारी फावो करूं दी. एकडी त्या सर्गीच्या बापाक आमी अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवासया. जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. हर घडी हर वेळ तूं आमकां राखून आसाय आनी सांबाळून आसाय. बापा तुज्या मोगाक मीत मेर ना. तुज्या भुरग्यांचेर तूं दया दाखोवन आसाय. तुज्या भुरग्यांचेर हर एक दिसा तूं नदर लावन आसाय. तुज्या अगणीक मोगा खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. म्हाका चनून आमच्या जिवितांत जायतीं सवालां आसात. सवालां अशीं की हे व्यक्ती सुमार वर्सां पयले हांव इस्रायलांतून पयलीं रजेन आयिल्ल्या वेळार व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो की ब्रदर म्हज्या जिवितांत एक अवघड घडलें. ह्या अवघडाची घडीत अशें आसा की एक दीस एक आयतारा हांव मिसा गेलो. मिसा येवन घरा येवन हांव चिंतलें की एक लांकूड तुमकां कळीत आसा गांवांत लांकूड फोडटात कुराड आसता लांकूड. लांकूड फोडूंक म्हूण वेता आसतना ती कुराड मारता आसतना सायडीक पडली आनी ती म्हज्या पांयाक लागली आनी म्हजो पांय कट्ट जावन गेलो. हाड कुडके जालें आनी सगळे म्हज्या जिवितांत जायते व्हड अकंत आयले आनी हॉस्पिटलांत एडमीट जालो. जायते दीस हांव वळवळोंक लागलो. कित्याक म्हणल्यार हाडा सांगता शिरी कट जाली. जायते दीस हॉस्पिटलांत रावोंक पडले. आतां आयलो चलोवंक सुरू केला मात्र जाल्यार जायते कश्ट आसा. आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर कित्याक वाय हे बारी डेंजर क्वेश्चन जावन आसा.
मनशा कुळाचें जिवीत कितें म्हण कित्याक म्हूण सवाल आयिल्ले वयसला ते कित्याक आन्सर सोदून सोदून थकोन वयता. तो म्हणा लागलो की हांव आतां मागणें करिना, आयतारा मिसा वचून येवंक न्ही म्हजें जिवीत अशें घडाचें की कित्याक ब्रदर. मागीर म्हणा लागलो की ब्रदर हांव एक सांगता, ते मिसा वचून येता आसतना हांव म्हजो इश्ट मेळ्ळो आनी आमी हॉटेलांत त्या आमी च्या पिवन या, आमी थोडो वेळ स्पेंड करया उलया. हांवें सांगलें ना म्हाका घरा वचोंक जाय. घरा येता आसतना दुरा कोण आसलें आनी म्हणालें डाडा म्हाका बायकार म्हाका इगर्जेन सोड, कित्याक म्हाका दोतोरचें क्लासी वचोंक जाय. हांवें सांगलें पुता आतां जायना म्हाका काम आसा. म्हजी बायल म्हणा लागली की पळय एक काम कर चिकन हाडून दवर मागीर तुजें काम कर. हांवें सांगलें आतां जायना. सडनली स्ट्रेट अवे हांव भितर गेलो, कुरड हाडली आनी पयल्या लांकूड कातरून गेलो. ब्रदर जर हांव म्हज्या इश्टा सांगाता च्या पिवंक गेल्ला तर ती घडी सुकता आसली. जर म्हज्या धुवेक हांवें कॅटिझम क्लासीक ह्या दोतोरनेच्या क्लासीक सोडल्या तर ती घडी सुकता आसली. जर हांवें बायलेची उतार आयकून चिकन हाडून चिकन स्टॉलान गेल्ला तर ती घडी सुकता आसली. म्हज्या जिवितान म्हज्या मोगाचें न्हू जायते फावटी आमी अशेंच म्हणटा. कित्याक म्हणल्यार 17th म्हाका हार्ट अटॅक आयले. ताजे एक हप्त्या पयले हांव एका सुवात कन्वेन्शनाक गेल्लो आनी त्या कन्वेन्शना दिसी म्हाका चेस्ट पेन आयिल्ले आनी म्हज्या मोगाचें न्हू चेस्ट पेन आयिल्ल्या वेळार हांवें तितलें केअर करून निग्लेक्ट केलें की तें गॅस्ट्रीक आनी हांवें गॅस्ट्रीक टॅबलेट्स घेतली आनी सारकें जालें. जेन्ना एटॅक येवन 2 दिसा उपरांत म्हज्या जिवितांत क्वेश्चन अशें आयलें की त्या दीस हांवें टेस्ट केल्ला तर ज्या सोमारा दिसा हांव डॉक्टर वचून टेस्ट केला तर एटलिस्ट म्हाका ब्लॉक आसलो म्हूण कळटा आसलें आनी तो ब्लॉक घालें म्हणी डॉक्टर वखद दिता आसलो स्ट्रेंथ घालचें पडनासलें. आमच्या जिवितान जायते पाटले चिंतून आमी सुरसुरता. जायते फावटी पाटले चिंता अशें जालें त्या दिसा फाटल्या जायत्या वर्सां पयलें हांव तरणाटपणांत आसतना म्हाका बरो एक चेडो मेळ्ळो. इवन तो चेडो बऱ्या बँकान कामाक आसलो आनी तो म्हजे काजार जाता म्हणलें. हांवें सांगलें ना म्हाका बिजनेसमॅन जायचें म्हणलें. आज हांवें बऱ्या बिजनेसमॅनाक सोदलें. आज सगळो तो बिजनेस लॉस जालो. आज बिजनेसमॅन बेबदोस जालो. मॅनेजर हाय ग्रेडीर वचून पावलो आनी खोशयेन आनी संतोशान आसा. त्या दीस त्या बँक मॅनेजर काजार जाल्ले तर ही गत म्हाका आसली की जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू फाटले चिंतून आमी करगाता. आज पळया उपाध्यक्षाच्या पुस्तकांत 23:1 आमी वाचच्या. पळया उपाध्यक्षाच्या पुस्तकांत 23:1 आमी वाचच्या. हर एका वस्तूक एक काळ आसा. एक काळ आसा. हर एका वस्तूक एक काळ आसा. आकाशा पोंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा. हर एका आकाशाच्या पोंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ आसा. एक वेळ आसा. म्हज्या जाल्ली गणिताद्वारे आमी कितली भाव भयणी आज कश्टाक पडला जावं फुरो. जाल्ल्या गणिताद्वारे कितली वेळ कश्टात जावं फुरो. हांवें त्या दीस इवन दुबय वेच्या बदला UK गेल्ला तर म्हजी शिका पुरा बरें जावन आज UK सेटल जाता आसलो. जावं फुरो त्या दीस UK वेच्या बदला हांव अमेरिका गेल्ला तर आज तांचें सिटीजनशीप मेळटा आसलें. जायती पाटली गणितां आमकां घडयेन घडये दसतात. जायती पाटली गणितांत आजुनूय आमी एडिक्ट जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू केदाळा कितें जाय तेच जाते आसा. ते पाटले सगळे चिंतून आमी कश्टाक वळ्याक जावचें नाका. आमचो देव म्हणटा तुमी जायते आयकलां परतून ते सुतार पळय घडी म्हणटा की हांव तुमचो देव. हांवें तुमकां रचना. हांवें तुमचो मोग केला. नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर तुमच्या जण एकल्याचें आसा. तुमचें रूप म्हाका कळीत आसा. तूं कसो कोण कितें खंय वचून पावोंक आसा तें सगळें म्हाका कळीत आसा. हांव तुमचो देव. तुमचें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. हर एक दिसा आज म्हज्या दृश्टीन तुमी हर एक दिसा आसात. म्हज्या मोगाचें न्हू फाटली गणितां आज आमी डिलीट करूंक जाय. फाटल्या गणिताचे वयर चड ध्यान दिवचें नाका. फाटली गणितां परतून आमकां सलवणेक हाडून पावयतात. म्हाका कितल्या लोकांनी सांगलें की ब्रदर इल्लें रेस्ट केला तर एटॅक येनातलें न्ही गी.
इवन ब्रदर अशें जाल्ल्या तर ब्रदर अशें केल्ल्या तर म्हज्या मोगाचे न्हू केदाळा कोणाक खंय कितें कोणाकी आमकां कळीत ना कोणाकी आमकां कळीत ना हांव म्हाका खंयचेच एटॅक येयल्ले त्याच दिसा 39 वर्साच्या चेडाक एक एटॅक येयले बट तो वयर गेलो देवान म्हाका त्या दीस राखले आमी कितें जालें पॉझिटिव्ह चिंतेची आमच्या जिवितांत पण हांगा देवाचें उतर म्हणटा परतून वाचया आमी उपदेशकाच्या पुस्तकांत 23:1 आमी परतून वाचया आमी हर एक वस्तूक एक काळ आसा हर एक वस्तूक एक काळ आसा आकाशा पोंदा हर एक कामाक एक वेळ आसा आकाशाच्या पोंदा हर एक कामाक एक वेळ आसा एक काळ आसा आमी चिंतचे नाका शेत तशें जाल्लें तर हांव थंय पावतालो न्हय गी आज हांगाच तसा न्हय गी आज अशें जालें न्हय गी हांव सकयल पडलो न्हय गी तुज्या देवाक तुका वयर उबारूंक एक घडी जावन आसा आज पाटी कितें जालां 4-5 वर्सांनी जावं फुडें जिवितांत कितें घडलां ताचे ध्यान दवन खर घालनाका म्हज्या मोगाचे झुजेची जिवितांत झुजे करगोंक ना सगळ्यांत तेज्या पयना देव तुका आदार दिवंक रावलो कित्याक म्हळ्यार झुजेन चिंतलें जें कितें जालां जालें आनी मुखार हांव देवा सांगता आसा देवाक कळीत आसा म्हाका खंय व्हरून खंय पावयचें कित्याक हर एक तण देवाच्या हातांत समर्पण दिलें हांगा म्हणटा पळया हर एक वस्तू एक काळ आसा आकाशच्या पोंदा हर एक कामाक वेळ आसा एक वेळ जल्मोक एक वेळ मरोंक एक वेळ जल्मोक एक वेळ मरोंक ह्या संवसारांत देवान धाडिल्ले हर एक वस्त मनशाक जल्मोकच आसा आनी देवान धाडिल्ल्या हर एक मनशाक मरोंकच आसा पूण आसतो वरा जांफ्रो कितलीं वर्सां ह्या संवसार आमकां कळीत ना म्हाका आनी 1 म्हयनो गी 1 वर्स कितें म्हाकाय कळीत ना जांफ्रो 17 तारखे म्हणजे दीस अखेर जाल्ले जांफ्रो म्हज्या मोगाचे परतून देवान नवें जिवीत म्हाका दिला जांफ्रो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे हांगा म्हणटा परतून वाचया आमी ओळी 2 आमी वाचया एक वेळ जल्मोक एक वेळ जल्मोक एक वेळ मरोंक एक वेळ मरोंक एक वेळ रोवूंक एक वेळ रोवंक एक वेळ रोयलेले हुमटून काडूंक एक वेळ रोवलेले हुमटून काडूंक एक वेळ रोवंक आसा परतून शेत भात जाता आसतना म्हज्या मोगाचे परतून ते हुमटून काडूंक आसा त्या खातीर मनशा हर एक वेळ आसा त्या खातीर आमी कित्याक म्हणले सवाल आमच्या मतींत येवच्या बदला जाल्ले परतून देव अनेक वाट म्हाका दाखयतलो जाल्ले जायते भुरग्यांक सांगता तुवें तशें केलें अशें केलें त्या पळय ती पळय खंय वचून पावलात तुवें इल्लेशे वाचल्या तर इतले मार्क्स काडी येतले ताच्या बदला भुरग्यांक सांग जाल्ले पुता ह्या वर्सा तूं हायर येतले जाल्ले पुता ह्या वर्सा तूं रँक स्टुडंट जातलो सांगा ते परतून ते फाटली घडी तर वचूंक वचनाका तूं पळय 9थांत खेळोंक गेलें 8थांत सगळें न्हिदोन काडलें म्हणूंक वचनाका फाटली घडी तर कोडू घडिता ती आमच्या जिवितांत ती कोडू घडिता ती वस्तूंक वेळचें आमी नाका परतून एक सवाल वाय कित्याक हांव तशें करिनातला तर अशें जायनातलें न्ही की कित्याक अशें जालें ते कश्टान सोदूंक वचनाका कित्याक अशें जालें मनशा बदलाक कित्याक अशें घडलें म्हूण विचारच्या बदलाक देवा तुका अर्घ दिता म्हज्या सगळ्या कोडू घडिता खातीर आनी मुखली वाट तूं म्हाका दाखयतलें कित्याक म्हणले सवाल विचारूंक गेला त्या सवालाक आन्सर ना जायती भाव भयणी आज एक सवाल घेवन भोंवता कित्याक आमच्या घराक कश्ट आयले कित्याक आमी दुबळीकायेन पडल्या कित्याक आमकां अशें जालें कित्याक आमी सोलवल्या कित्याक आमी रिणार पडल्या कित्याक आमी कश्टाक वळाक जाल्या हर एक क्वेश्चन आन्सर ओन्ली देवाची उरता ताच्या बदलाक सुम्या तुज्या हातान म्हजें जिवीत हांव दिता तुका कशें चलोवंक उरयची तें तुका कळीत आसा हर एक दीस आमचें जिवीत देवाच्या हातान आमी समर्पीत करया आमेन ह्या गायनांत आमी भाग घेवया म्हज्या मोगाचे आमच्या आत्म्या अधीर जायनाका कित्याक आज देवाचे उतारस आमकां भोव आपुर बायन म्हणटा पळया देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडी कितें न्हेसचें गाय घरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका खाणा प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय पळया अंतराळाची सुकणी ती वंपिनात लुविनात वा तुप्यांनी पुंसयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी
ताचे प्रास कितलाय की उत्तीम जावन आसात. परतून म्हणटा पळया पळय अंतराळाची सुकणी ती ओंपिनांत ती लुविनांत. पळय परतून म्हणटा पळया अंतराळाची सुकणी ती ओंपिनांत लुविनांत तुप्यांनी पुंजयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी ताच्या प्रास कितलाय की उत्तीम न्हय. आज आमकां विसरून काडला देवाक गायनाद्वारे अर्घा दिव्या वाकाणया आनी दिनवास्या. अधीर जायनाका काय भियेनाका अज्ञामोच्यात अधीर जायनाका काय भियेनाका विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हेतू जणाजा विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हेतू जणाजा डोंगरार शारुका जडा उदा कोणे वोतला सोम्यान म्हाका उजव्या हातान उखलून दवरला डोंगरार शारुका जडा उदा कोणे वोतला सोम्यान म्हाका उजव्या हातान उखलून दवरला अज्ञामोच्या तूं अधीर जायनाका काय भियेनाका अज्ञामोच्या तूं अधीर जायनाका काय भियेनाका. देवाक अर्घा दिवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आमच्या मोगाच्यान. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण साक्ष दिवंक आशेता. म्हजी ल्हान जवळीं भुरगीं हट करचें राती दूध पिवचें ना न्हिदचें नातलें म्हज्या मम्मीक हात पाय दुखचे शिरो ओडचें इल्लें चलतना उस्वास बांदतलो म्हज्या धुवेक ताप येतलो उस्वास बांदतलो राती सड करतली. हांवें 3 तेसावां ब्रदराक बरोवन धाडलीं. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी आमी सदांच हें देवाचें उतर आमी रिपीट करनासल्ल्या. आतां म्हजीं भुरगीं आनी मम्मी बरीं आसात. देवान केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणा पासून हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. दुसरी टेस्टिमनी हांव कारकळांतावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलीं म्हजी मम्मी बेड्डार आशिल्ल्या कडेन फिट्स येतली आतां ते फिट्स रावला. दुसरी म्हज्या पुताची बर्थ सर्टिफिकेट जावंक प्रॉब्लम आशिल्लें तें पुरा सोमा जावन आतां म्हाका सर्टिफिकेट मेळ्ळां. तिसरी म्हज्या पुताच्या पयल्या कुमगाराचें फंक्शन बऱ्या रितीर जावच्या खातीर हांवें मागल्लें आनी तें बऱ्या रितीर जालें. चवथें म्हज्या कुटुंबांत आशिल्लें जायतें मिसअंडरस्टँडींग देवान सगळें बऱ्या भशेन कान उडयलें. हें सगळें घडलें. हांवें देवाचें उतर उसान सांगलें कित्याक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी डिवायन मर्सी टिमान म्हाका देवाचें उतर दिलें. म्हज्या खातीर मागल्ल्या सगळ्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हज्या जिवितांत देवान धाडिल्ल्या दाराळ आशिर्वादा पासत हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. 5 बासोणी आमी उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखतात ती तुझेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यान तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. Psalm chapter 16 verse 2. सर्वेस्पराक हांव सांगता तूंच म्हजो सोमी तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण सर्वेस्पराचे उतर उज्यान पारकिला ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक ढाल. Psalm chapter 62 verse 2. तोच म्हजे खडप म्हजे तारण म्हजे खोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 97 verse 10. जी वायट असो द्वेष करतात तांचो सर्वेस्पर मोग करता
आपल्या भक्तांचो तो जीव सांभाळता आणि नश्टांच्या हातांतले तांकां निवारता. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एक भयण साक्ष दिता. म्हज्या भावाच्या पुताक आदल्या म्हयन्यांत एक्सिडेंट जाल्लें. तो न्युरोलॉजी मणिपाल ICUंत आशिल्लो. आमी ब्रदरा कडेन मागोवंक विचारलें. आतां तो घरा आयला. इल्लें प्रॉब्लम आसा तरी पयलेंच्या की मस्तू बरो आसा. दुसरी टेस्टमनी, हांवें म्हज्या एग्जामा वेळार म्हजें प्रिपेरेशन आनी डॉक्युमेंटेशना खातीर आनी बऱ्या तरान न्यूझीलंडाक येवन पावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते सदांच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या. आमी आमकां मागिल्लें सगळें देवान फावो केलां. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी साक्ष एक बायण साक्ष दिवंक आसयता. म्हाका डिलिव्हरी जाल्ल्या उपरांत हातपाय दूख, गांठी दूख, राती न्हिदतना पाट दूख आशिल्ली. भुरग्यांक उखलूंक जायनातलें, बागवून काम करूंक जायनातलें, मस्त केस जडटले. म्हज्या दाव्या हाताच्या बोटाक फोड पडून खोरज आशिल्ली. आतां हें सगळें गूण जाल्या. देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी, हांव काम करचे कडेन म्हजी एक कस्टमर आशिल्ली. तिची मेमोरी लॉस जाल्ली. तिचो उगडास पाटी आयल्यार हांव साक्ष दिता म्हणलें. आतां तिचो उगडास तिका पाटी आयला. तिका सक्कड उडास आसा. आनी हें सगळें घडलें फकत आनी फकत देवाचें उतर आमी रिपीट केल्ल्या वरवीं. आमच्या पासत मागिल्ल्या हर एकल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आमच्या जिवितांत जायती सवाल आसा जावफ्रो. हर एक घडी आमी खरगात्या सावन जावफ्रो. कित्याक म्हज्या जिवितांत सलवणी आयला, कित्याक म्हज्या जिवितांत कश्ट आयला. हे सलवण्या वयर आमी चिंतून बसच्या बदला सलवणे थावन आमी उदरगते पावोवच्या त्या जेजूचेर आमची नदर लावन ते जेजू थंय आयची एक सव्या. जेजू आज मुझे दयादके म्हणून माग्या. प्रत्येक गायन गायता आसतना आमचे सगळे रटावळ्यो, आमची इराराय, आमची बेजाराय, आमचे समस्ये जेजूच्या हातांत समर्पित करया आणि माग्या वेळा सुम्या आज मुझे दयादके म्हणून माग्या. सुम्या आज तुझ्या हातांत समर्पिता. ICUंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मॉर्नाची तणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, आज कोणाचे किमो आसा, कॅन्सरान आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, तांच्या जिवितांत एक सवाल आसा, कित्याक म्हाका ही पीड आयला. जावं कोणा किडनी डायलिसीस आसा, कित्याक म्हाका ही पीड आयला म्हणलें सवाल. सुम्या आज काकूळ कर, तुझ्या रक्तान नितळ कर. सुम्या सगळ्या सवालांना तांकां सोडय. तुझी दैवी सकताची जिवितांत देवळी जेजू. सुम्या सगळ्या तरणाट्यांक, सगळ्या भुरग्यांक तुझ्या दैवी कृपेन बस. सुम्या जेजू आमचे कोणे पुरा माग म्हणला. कितकाय भावने जिवितांत जायती सवाल आसा, हे सगळ्या सवालां तांकां सोडय. तुझ्या कृपेन तूं तांकां भर. तुझ्या रक्तान नितळ कर, अभिषेक आशीर्वादीत कर. देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या हे सगळ्या वाईट गणिताच्या सवालांतून आमकां सोडयचें म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां सकाळीं आमचे सकाळचे 5:30 वरांचे मागणे अंतू 7 सकाळी म्हणल्यार 7 दीस आमी जेरिको प्रायर करून घालतले. म्हणल्यार करूंक सुरू करतले. म्हणल्यार जायते म्हणजे सवालां आमी कोणा कोणाकडे कित्याक सवालां विचारचे. देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक आमी कंटिन्यू देवाची उतार एक दीस 100 पटी आमी शिकया आनी उसारया. सकाळी देवाची उतार उसारता आसतना तुझे जिवीत, तुझी मोत, तुझे काळीज, तुझे कुडीचे विश्वे सगळे पवित्र दैवी सत्यान भरतले. 100 दीस आमी कंटिन्यू 7 पावटी देवाची उतार सकाळीच्या वेळा सगळी प्रयत्न सांगाता म्हणून म्हणया. त्या खातीर एक प्रत्येक अपुरबायेन हे मागणी करता सगळी सांगाता भाग घेया आनी तुमच्या इश्टाक एकामेकाक सांगया. आनी प्रत्येक तुमची खंयची विनवणी आसूं दी आमच्या पेटिशन नंबरार धाडा आनी कंटिन्यू ह्या दिसांनी माग्या, आमच्या माग्या. आनी कित्याक सवालाक आमी कोणा कडेन जापी विचारच्या बदलाक आमकां रसलो आमचो जेजू, आमचे कुर्सार मेल्लो तो जेजू आमच्या सांगात आसा. आमच्या सगळ्या
सवालांतावन आमकां सुटका आनी चडवण लाभून आमकां एक वाट तो जेजू दाखयतलो. आमेन. अनाउन्समेंटींग आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे बुधवारा जुनाच्या 12 तारीखेर विशेष मागणे 2 वरां 4 वरां ह्याच युट्यूबा चॅनलार तरणाट्यां खातीर आनी भुरग्यां खातीर आसतले. देखून कळनासतना ह्या मागण्यान भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच ब्रेस्तारा जुनाच्या 13 तारीखेर विशेष थर्सडे सर्वीस, स्पेशल थर्सडे सर्वीस आसतले भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर 1.5 वरां पवित्र साक्रमेंत विनवणे खातीर दवरतले. हांव 6:30 वरां 7 वरां मीस, 7 ते 9:15 मुशेर विशेष आराधन. प्रत्येक तरान याजक तेलवणी करून भुरग्यां खातीर विशेष मापान मागतलो. देखून कळनासतना एकामेकाक सांगा, सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच जुनाच्या 16 तारीखेर सोनवाराच्या दिसा म्हयन्याचो 3रो सोनवार जावन आसा. विशेष मागणे ज्ञान आश्रम अंधेरी ह्या सुवातेर अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र साक्रमेंताचें आराधन आसतलें. देखून येया आनी ती सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रिटा. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका स्किन एलर्जी आशिल्ली आनी डाक्टरान आंग सुकून वेता म्हणलें. तोंड मस्तू सुजून गेल्लें. हांवें नायट विजिला मागण्यांत धीमियर पडून मागणें केलें. थंयसर मागता आसतना हांव हांगासर देवाचें उतर उसान आशिल्ली. देवान म्हज्या पुताक बरेंपण दिलें. देवान केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणा पासत हांव देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. दुसरी टेस्टमनी हांव उडपी तावन उलयतां. म्हज्या भावाच्या 1 वर्साच्या भुरग्याक सकल पडून बोनस्टोन कर्ण तोंडाक घालो. म्हळ्यार पीनट ताणें तो तोंडात घालो आनी तो पीनट ताच्या लंग्साच्या भितर गेलो. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी तें सदांच आमी उसार नाशिल्ले हांव. आनी आतां तें पीनट ताच्या लंग्सांतून भायर आयलां. देवान केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणा पासत आमी देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. तिसरी टेस्टमनी हांव उडपी तावन उलयतां. हांव म्हजी दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी धूव स्किजिजिओ फ्रेनेन्शन जावन आशिल्लें आनी तें प्रेग्नंट जाल्लें आनी पिडा जावन आसा भिरांतीची. ह्या पिडे द्वारी म्हाका जायतें भें दिसतालें आनी तेंच भें म्हज्या भुरग्याक इफेक्ट जाता म्हणून म्हाका जायतें भें आशिल्लें. देखून हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी हें देवाचें उतर सदांच उसार नाशिल्लें हांव. आनी 3 ते 4 वरांच्या मागण्यांत धीमियर पडून आमी मागून आशिल्लें हांव. आतां तें डिलिव्हरी जालां. एक चेडो भुरगो जाला. देवान केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणा पासत आमी देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. चवथी टेस्टमनी हांव जेनिफर शिवमोग्गातावन पयली साक्ष. म्हज्या ओवरींत शिश्ट जाल्लें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सदांच आमी हें वर्ड ऑफ गॉड उसार नाशिल्लें हांव. म्हजें ऑपरेशन बऱ्या भशेन जालें. आतां हांव बरी आसा. दुसरी साक्ष म्हाका थायरॉयड ताप आयिल्लो. हांवें पेटिशन घालें. म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें आनी आतां तो ताप सुटला. तिसरी टेस्टमनी हांव बऱ्या सैरिके खातीर मागून आशिल्लीं आनी त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक देवाचें उतर मागलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी त्याच देवाचें उतर हांव उसार नासून आतां म्हाका बरी सैरीक मेळ्ळ्या. देवान केल्ल्या ह्या सर्व उपकारा पासत हांव धन्य देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां.